हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो आम्ही आता वाट देवता आणि आम्ही आता स्कूटर घेऊन वचपाची म्हटलें. मागीर म्हाका व्लॉग स्टार्ट करपाक मेळपाना, सो म्हटलें अशें चलता चलता करुया म्हटलें. सो आयज आसा बाबूचो बर्थडे 8 मार्च. सो तुम्ही ताका ब्लेसिंग्स दिया, आशिर्वाद दिया. सो तुमचो बी आशिर्वाद ताका मेळोनी म्हटलें तुमकां म्हटल्यार व्लॉग स्टार्ट करुया. आणि आता आमी वयता देवळान, गणपतीच्या देवळान वयता म्हणलें. आणि करीश फोंड्या गेल्लो सकाळी, सो लेट जालो मातसो, दनपार जाली. आणि स्कुटरूच घेवन वयता, लागींच न्ही तें म्हणून. करीश आनी बाबू फुडें गेल्या. करीश सत्री घेतल्या ताका वत लागत म्हण. सो आतां आमी देवळान वयता आनी मेळटा तुमकां मागीर. पावली आमी आतां देवळान आनी दर्शन बी घेतलें आमी आनी प्रसाद बी आशिल्लो, सो प्रसाद बी खालो आनी तुमकां बर्थडे बॉयाक मेळयता. सो पळय बर्थडे बॉय कृष्ण, हाय म्हण, हाय म्हण. देदू येयला सांग. देदू आयला आयज बर्थडे म्हणून सांग. बर्थडे म्हणून सांग. कोणा पळयता रे भायर? हेलो गाइस. अरे बर्थडे बॉय आमचो बर्थडे बॉय. एवटेन पळय मरे, ए आमचो बर्थडे बॉय कृष्णा. आवयस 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 डान्स करता. आयज डान्स करतल तू? ओय आमी देवळान आयली आतां, श्री महालक्ष्मी टेम्पल आयली. सो आमकां बाबू मेळ्ळो. तेजी मम्मी खंय आमची व्हिडिओ पळयता खंय. नांव कितें रे बाबू तुजें? आरुश नांव. सो मम्मी आतां सद्या ना खंय, तेजी मम्मी खंय गेले रे? फातर्पे गेले खंय. तो म्हाका आमकां मुद्दम आयलो अडकुपा आमची व्हिडिओ बी पळयता म्हणून. तेजी मम्मी बी पळयता खंय. कितें बरें दिसलें मेळोन तुका? पावली आमी घरा आनी करीश आतां परत गेलो फोंड्या. आमी येयली, हांव आनी बाबू. आनी शेवयो बी केल्या, सो तुमकां दाखयता शेवयो केल्या त्यो. पळया शेवयो केल्या, काजू बी घातल्या बऱ्यो. आनी मागीर करिशान सकाळींच भायर दवरल्यो. आनी आतां बाबूक विश करपाक बी येता न्ही कोण कोण, सो तिंका बी दिल्यो. आतां हांव वयर आयलें, सो म्हटलें तुमच्या वांगडा म्हटलें एक गजाल शेअर करुया म्हटलें. सो आमी आयज देवळान गेल्ली न्ही, श्री गणपतीच्या देवळान गेल्ली आमी. सो मागीर न्ही आमी श्री महालक्ष्मीच्या टेम्पलान गेली, कारण थंय न्ही उस्ताव चालू आसा, महाप्रसाद बी आसता थंय.
सो आनी सगळीं खूब जाणां अशी वोटी बी भरपाक येता सुवासिनी. सो हरशीं न्ही म्हाका न्ही काकीन सांगलेलें की थंय येता म्हणून तूं बी एक दीस चल आं थंय म्हणून. हांवें म्हटलें बाबूक लागून म्हाका जायना गे पॉसिबल वचपाक आनी म्हाका खबर ना की ते 3 दीस किंवा 2 दीस कितें आसता म्हणून. केन्ना तरी सांगलेलें तिणी म्हाका अशें कपलाक बी लायता सुवासिनी बायलां येता. आनी आयज हांवें इन रियल पळयलें म्हणल्यार खरेंच अशी कापडां बी न्हेसोन बरी साडी बी न्हेसोन बरी एकामुखार कपलाक लायता वोटी भरता. सो हांवें तें पळयलें. मागीर हांवें करिशाक म्हटलें हांव बी वोटी भरतलें म्हटलें. सो हांवें चिंतून आसलें अशें बी वोटी बी भरपाची म्हणून अशें पांय पडोन येतली अशें चिंतलेलें. आनी हांवें चुडदार घातलेलो न्ही हांवें म्हणलें आसूं दुपट्टो बी आसा न्ही. सो बरें हांवें वोटी बी भरली. काकीन म्हाका सांगलेलें की अशें आसता म्हणून. सो हांवें म्हाका मनान मातशें दिसलेलें की वचचें म्हणून. बट म्हटलें करीश बी कामाक न्ही आनी आयज बी तें आसा म्हणून म्हाका खबर नासली. सो अनएक्सपेक्टेडली आमी गेली आनी हांवें वोटी भरली. आनी खरेंच इतकें मन प्रसन्न जालें न जाणा सामकें कृष्णवाचो बड्डे असो बरो जालो असो दिसलें म्हाका. म्हणल्यार स्टार्टूच बरी जाली कृष्णवाच्या बड्डेची वोटी भरप म्हटल्यार. मागीर एकामुखार कपलाक लायलें आनी थंय बी म्हाका बाबू तो मेळ्ळो तो तेणी व्हिडियो घेतल्या ती. सो बाबू तुका थँक्यू आं. सो तुवें आमची व्हिडियो घेतली. सो मेमरी आमची जाली. सो खूब बरें दिसलें. आनी एकामुखाक बी कपलाक लावप म्हणल्यार खूब अशें म्हणटा तें सौभाग्यवती म्हणटा पळय तशें एकामुखार पांये पडप बी म्हटलें खरेंच बरें दिसलें म्हाका. सो म्हटलें तुमच्या वांगडा गजाल शेअर करुया आनी तुमकां सांगपाक जाय जी मनाची जेव्हा इच्छा आसता पळय आनी देवाक बी जाय आसता की सगळ्यां जी मनाची इच्छा कंप्लीट जावची जाल्यार तें ऑफकोर्स जाता आनी जाताच. तेन्ना तरी टायम येताच तो आनी अनएक्सपेक्टेड येता. सो कांय एक्सपेक्टेशन दवरूं नाका. जेन्ना देवाची मनाची इच्छा आसता तुमची सामकी प्युअर इंटेंशन आसता न्ही तेन्ना तें पॉसिबल जाताच. सारी कांय नात म्हणटा पळय एक जाता पळय तशें तें. सो खरेंच बरें दिसलें. कृष्णा पळय हे सायडीन पळय कृष्णा
घातली त्याने बाय